सीएम, तूं म्हणटा आतां त्या लोकांनी फायली चोरले म्हणून, फायली खंय चोरयेक गेले म्हणून तुमी आरोप घालता. म्हाका एक सांग सीएम, ते लोक जेन्ना वयर वचपाक येयले न्हू, तेन्ना तांकां वयर वचपाक दिले कित्याक तुमी? तुज्या डिपार्टमेंटाचे पुलीस थंय आसलेले, कित्याक तांकां वयर वचपाक दिले? आनी ते वयर गेले आनी बसले जाल्यार उपरांत तांकां थंय बसयले कित्याक? तेच दिसा तांकां कित्याक भायर काडूंक ना? हां? आनी चल बसले ते जाल्यार तेंचे कडेन पुलिसूय आसलेले मरे. मागीर पुलीस तुजे कितें करताले? वॉट्सॅपाचेर आनी फेसबुकाचेर आसलेले. ते तूं चोरी केली म्हणटा न्हू, जाल्यार पुलीस कितें करताले? पुलीस फोर्स आसलेली मरे थंयसर. कितें रे, पयली चूक म्हटल्यार पुलिसांनी तेच दिसा तांकां काडपाक जाय आसलेले. दॅट मिन्स तुजे जे पुलीस आहा न्हू ते सारकें काम करिना. कितें मेन म्हटल्यार जे सगळे पुलीस थंय आसलेले न्हू, तेंचेर एक्शन जावपाक जायी. तेंच्या फुडें न्ही चोरी जाल्या म्हणूंक शकता आमी. हां, जर पुलीस बंदोबस्त थंय आसलेले जाल्यार चोरी जाली कशी फायलींची? आतां तांकां जेन्ना तुमी ओडून हाडले तेन्ना तेंच्या हातींनी फायली आसलेले ते CCTV चॅक केला तुमी? CCTV चॅक केला तुमी? उलोवंक जाय, आरोप घालपाक जाय, लोकांक टॉर्चर करपाक जाय म्हणून कित्याचें कितेंय उलयतले, कसलेय आरोप घालतले. अरे फायली चोरल्या म्हणटा तुमी, आमचे हक्क चोरले मरे, आमचे जमिनी चोरले मरे. हां, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक इरिगेशन कमांडांतले जमिनी दिले मरे तुमी. कितें सोडलें तुमी गोंयकारांक? आयज खरो विचार करपाची गरज आसा की गोंयकारांक रस्त्यार कित्याक देंवचे पडले? हे कोण टेररिस्ट न्हू, आमचे गोंयचे लोक. हक्का खातीर ते भायर सरले. तेच्या गांवांत तूं नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता कन्वर्जनाच्या अंडर, आनी नाका जाल्ले कायदे हाडून कन्वर्जन करून सोडतात जमिनी तुमी. हां, अशे आमचे लोक नासले केन्ना. तुमी प्रवृत्त केले त्या लोकांक रस्त्यार देंवपाक, आंदोलन करपाक. कितें प्रश्न विचारपाक जाय जाल्यार खूब प्रश्न विचारूंक शकता. आझाद मैदाना वयल्यान भायर लोक कशे गेले? जेन्ना तुज्या डिपार्टमेंटाक खबर आसली ते विश्वजीत राणेच्या बंगल्यार वयतात म्हणून, त्या टायमार तांकां भायर कित्याक सोडले? हेच्या पयलीं आझाद मैदानाचेर अशीं आंदोलनां जाले तेन्ना फूल तुमी पुलीस फोर्स फांटो घालून लोकांक आडोवन दवरल्यात. काल कित्याक पयर कित्याक दवरूंक ना? हो प्रश्न तुमकां गोंयकार विचारता. कितें रे, फकाणां करूंक म्हटल्या लोकां वांगडा? म्हटल्यार तुमच्या भितूनूच एकामेकाची तुमी सूड बुद्धीचें राजकारण करतात. तुकाच जाय आसलेलें अशें आमकां दिसता की तेच्या बंगल्याचेर गेल्लेले आनी धुमशाणां घातलेलीं थंयसर, आनी आतां सांगता थंय कोण गेल्ले तेंचेर आमी केसी घालतले म्हणून. थंयसर कोणी तोडफोड करूंक ना, कितें कोणी कोणाक मारूंक ना, तेच्या बंगल्याचेर कोणी फातर मारूंक ना. कितें थंय ज्या पद्दतीन आंदोलन करूंक जाय तशें आंदोलन त्या लोकांनी केल्लेलें आसा. आयज तुमी लोकांक प्रवृत्त केले. म्हाका सांग रे सीएम, आयज सावड्डेचे लोक कित्याक बसल्यात थंयसर आंदोलन करपाक? थिवीचे लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? चोपडे, पेडणे, मांद्रेचे लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? सांकवाळचे लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? आयज रेस मागोसचे लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? पणजेचे लोक कित्याक भायर सरता आंदोलन करपाक? शिरगांवचे लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? चिंबलातले लोक कित्याक भायर सरले आंदोलन करपाक? हां, तरी थोडे हांव प्रश्न विचारलो आसतलो. कितें रे, आयज सगळे गांवचे लोक आंदोलन करपाक भायर सरता मरे. दॅट मिन्स तुमची लिडरशीप सारकी ना, सरकार सारकें ना, सरकार सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा. अरे आयज तुमी आमचे जमिनी काबार करपाक उठल्या म्हणून लोक भायर सरल्यात मरे. कितें पिशे समजो नाका लोकांक? कंप्लेनी घालतले, कितें कंप्लेनी घालतले? हां, असले फेक खोटे कंप्लेनी घालतले आनी अशें सरकार चलयतले? हें करपाक तुमकां निवडून हाडलेले? हें करपाक तुमी मेजॉरिटीन येयल्लेले? कितें रे, हां, फोटिंगपणां करतात, फोटिंगपणां करतात? खंय भोगतले ही पापां? खंय भोगतले बापा? आसा सत्याचो बसलेलो बोडगेश्वर न्हू, कितें त्या बोडगेश्वर देवानूच सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो. चड लोकांक सोंतोवं नाका. कितें आमकां राखपाक आमचे जागेकार आसा, ज्या जागेकारांक आमी मानतात, तेंची पुजा करतात. कितें ते जागेकार आमकां राखपाक आसा. आयज जो तो आंदोलन करतना जागेकारांक गाराणें घालता, सांगणें करता आनी आंदोलन करता. कितें आनी तुमकां श्राप सोडटा सगळ्या राजकारण्यांक. कित्याक आयज तुमी गोंय काबार केलां. कितें हांसून हांसून गोंया काबार केलां. लोकांक पिश्यान काडटा आनी कोण आंदोलन करपाक येयले तेंचेर कंप्लेनी करतले, चोरयेचो आळ घालता. चोरयेचो आळ अशें आमी घालपाक जावो हे राजकारण्यांचेर? कितें दिलें तुमी आमकां? कितें दिलें रे तुमी आमकां? तुमी फक्त गोंयच्या लोकांक दूख आनी दूख दिलां मरे. हां, भायले मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक आमचे जमिनी खावपाक उठल्यात. कितें रे, हां, देव माफ करतलो. आसा सत्याचो बसलेलो साकळो देव न्हू, तोच तुमचो सोक्ष मोक्ष लायतलो. आसा सत्याचो बसलेलो बोडगेश्वर, दूदसागरा वयलो आजोबा काणकेश्वर, हेच तुमचो सोक्ष मोक्ष लायतले. आसा सत्याचो बसलेलो चंद्रेश्वर, भूतनाथ जो वयर दोंगरार बसून सगळे तुमचे हे कारनामे पळयता न्हू, तेणीच तुमचो सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो. कोणाक रे चोर म्हणटा?
हां, जाणट्या बायलांक, जाणट्या दादल्यांक, गोंयकारांक जे बाबडे पोटा पाणया खातीर शेतान काम करता त्या शेतकऱ्यांक तूं आयज चोर म्हणटा? शेतकऱ्यांक चोर म्हणटा? लज दिसोंक जाय, ते उतार भायर सुद्दां काडटना. खंय भोगतले ही पापां? खंय भोगतले? कितें? आयज गोंयकारांनी सगळ्यांनी जाणीव करून घेवपाची गरज आसा की तुमी कसले लोक हे निवडून हाडले. बरे बरे कपडे घातले, सूट बूट घातले म्हण ताका मनीस म्हणिना. मन बरें आसूंक जाय, मन बरें आसूंक जाय. कितें? हांवें ज्या ज्या देवांक सांगणें करपाचें तें सांगणें केल्लेलें आसा. हांव तेजे कडेन इतलेंच मागतां, जें दूख तुमी आमकां दिलां न्हू, तेंच दूख देवान तुमकां दिल्या पुरो. कितें? आनी तुमचो सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो देवान. देव बरें करूं.